हांवें एक टिकेट बूक केली. लास्ट टायम कंप्लेनूय केल्ली की आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर आसा, तांणी एक क्लियर कट स्टेटमेंट केल्लो की गोंयान सनबर्न अजून आमी परमिशन दिवंक ना. तेन्ना जर कोण टिकेट विकता आनी टिकेट जर कोण घेता जाल्यार तांणी कंप्लेन करचें म्हणून. गोवा पणजीम पोलीस स्टेशनार हांवें सनबर्ना अगेन्स्ट कंप्लेन केल्ली की म्हज्या कडल्यान तांणी पयशे घेतल्या आनी टिकेटूय अजून धाडूना आनी टिकेट जागोय फायनलायज नासतना एक क्रिमिनल ऑफेन्स रजिस्टर करचें म्हणून. अजून पर्यंत म्हाका पणजी पोलीस स्टेशना कडल्यान किंवा पोलीस डिपार्टमेंटा कडल्यान ताजेर इन्क्वायरी करपाक आपोवना जावं कंप्लेंटूय रजिस्टर करुना, कांय करुना. आज म्हाका एक मॅसेज आयल्या फ्रॉम बूक माय शो, हांवें जेन्ना टिकेट बूक केल्ली की the venue for Sunburn Goa 2024 on 28 December 2024 at 2 p.m. is Dhargali, Goa म्हणून. म्हणजे गोंयान इतली स्कॅमां आसतनाय, गोंयान इतली स्कॅमां चलता आसतना सरकार हें कशें चलयता? आज सरकारान धारगळे तांकां परमिशन दिलां, हाजे बद्दल म्हाका दिसता क्लियर कट सरकारान स्टेटमेंट करचो पडटलो. इतले कॉन्फिडन्सली ते धारगळे आपूण सनबर्न करतले म्हणटा, ते आमकां एज अ टिकेट पर्चेजर फटयता की सरकार आमकां फटयता की तांकां परमिशन दिलां हें करपा खातीर? The confidence is 28 डिसेंबराची ticket तांणी ऑलरेडी सेल करून जागो फायनलायज केलो. आज तांणी बॉम्बे हायकोर्टा समोर केस घाल्या आनी सगळे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा, तांचे इंजंक्शन ऑर्डर आसल्या कारणान ते तांकां उलोवंक शकना काय. पूण सरकाराची जबाबदारी आसा की जेन्ना लोक सांगता, गोंयकार सांगता की आमकां सनबर्ना सारको इव्हेंट गोंयांत नाका म्हणून, तेन्ना सरकार हो इव्हेंट जावपाक कित्याक दिता? 30 वयर पंचायतींनी रेजोल्युशन पास केलां की सनबर्न आमकां आमच्या विलेजान नाका म्हणून. सरकार बॅकडोर एंट्री सनबर्नाक दिता कशी, हो एक मोठो प्रश्न आसा. गोंयकारांचें तुमकां पडून गेल्लें ना काय? तुमकां इतलें बटर लागता हाताक की तुमकां दिसता की सनबर्न सारको इव्हेंट जावचो म्हणून गोंयान आनी जायत आसचो म्हणून, आनी तोय बी बॅकडोर एंट्रीन? The question has to be answered by Chief Minister and Tourism Minister also की तांकां तांणी परमिशन दिला काय म्हज्या सारक्या गलिबल जे आज तिकेट पर्चेस केला तांकां सरकार जे सनबर्न हे तिकेट धाडून, जागो फायनलायज जाला म्हणून सांगून, इव्हेंट फायनलायज जाला म्हणून सांगून फटयता. This if the permission has not been granted by Government of Goa for Sunburn, then this amounts to cheating under BNS and action should be taken by government. म्हजी कंप्लेन तुमचे कडेन ऑलरेडी पेंडींग आसा. तुमकां सुओमोटोय कॉग्निजन्स घेवपाची गरज ना. त्या कंप्लेंटाच्या बेजिसाचेर government should initiate immediate action if they have not given permission. आनी जर परमिशन दिलां जाल्यार मान्य करा, आमी परमिशन दिलें म्हणून. At least गोंयकार can take further action in the matter, कारण गोंयकारांक सनबर्न नाका आसा म्हणून लोक बोब मारत आसा. But right now, the venue has been fixed, no? Venue fix जाला आनी जर ते सांगता की 28 तारखेक आमचो जातलो, म्हणजे that is the confidence Sunburn holds. Either they don't take government in confidence or government is taken into consideration or government is being taken for granted की परमिशन आमकां मेळटलें म्हणून. म्हणजे सरकाराचो व्हॅल्यू कितें उरलो? एक lip service agency to grant permission as and when they demand, and it is granted. लोक कितेंय जालो, लोक मरूं, जॉब स्कॅमान मरूं, लोक सनबर्नाक लागून मरूं, लोक आनी कित्याक लागून मरूं, पूण झगडून मरूं, पूण तांकां परमिशन मेळटलें अशें जातलें न्ही तें. म्हणजे that means government is being taken for granted by Sunburn for sure.